आमी भुरगीं सोपुरली जेजू आमचो मोग करता आमचे तो हात दवरता आमकां वेंगेन तो घेता जेजू आमच्या तुजे सोरशें धांवून धांवून आमी येता तुजे बेसांव आमकां मागता तुजे वेंगेन आमी लिपता बाबाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं मोगाल भाव भयणीनो हे पवित्र रितीन फावो ते परिमळ घेवचे खातीर आमची बातकां ओळखून घेवया. काल सदांच धुरतेल्यांक बोगसणे दिवच्या तुका बापान धाडला सोम्या काकूत कोर सोम्या काकूत कोर तूं पात्यांक आपोवंक आयलाय क्रिस्ता काकूत कोर क्रिस्ता काकूत कोर आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय सोम्या काकूत कोर सोम्या काकूत कोर. सोडभोत बेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची बातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं. प्रार्थना. देवा सगळ्याच्या रचणारा तुजी सोडवण सोमेच मनशा खातीर म्हूण तुवें परगट केलाय. ही सोडवण दिवंक येतल्या तुज्या पुताच्या जल्माची महिमा बगूंक संतोशान आमी तयार रावचें कोर हें आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेची. तो तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी रसवो चलयता सासणाच्या सासणान. आयसायास प्रवाद्याच्या पुस्तकावेलें वाचप. म्हजे पोरचेक बुजवण दियात तिका बुजवण दियात म्हणटा तुमचो देव. जेरुसलेमाच्या काळजा कोडे उलयात आनी तिका उलो करून सांगात तिचे चाकरेचे दीस सोंपले तिच्या पातकांचें फारीकपण जालें. सगळ्या तिच्या खोटेपणांक सर्वेस्पराच्या हातांतली दुपेट खास तिणें भोगली. एकताळो आड्डोता अरण्यांत सर्वेस्पराक एक वाट तयार करात. अरण्यांतल्यान देवाक एक नीट राजमारो करून दवरात. सगळीं फालकां भरून येवन दी. दोरेक पर्वत आनी दोंगर कातरून सकयल पडून दी. सगळीं उंच खडपां सपाट जमीन जावं दी आनी सगळ्या लांब लांब दोंगराचें मैदान जावं दी. तेन्ना सर्वेस्पराची महिमा परगट जातली आनी आख्या मनशा कुळाक ती दिसतली. कित्याक हीं उतरां सर्वेस्पराच्या तोंडांतली एकताळो हुकूम दिता परगट कर आनी हांवें प्रतिपाल केलो. कित्याक परगट करूं आख्या मनशाकुळ म्हळ्यार तोंड आनी ताची सोबिताय शेतांतल्या फुलाक इतली. सर्वेस्पराचो स्वास तांचेर पडटा तेन्ना तोंड सुकता फूल बावता पूण देवाचें उतर सदांच तोखता. सियोनाक खुशालकाय हाडटल्या संदेशकाराक उंच पर्वताचे तेंगशे चडून व्हर. जेरुसल्याक खुशालकाय हाडटल्या संदेशकाराक व्हडल्या ताळ्यान बोब मार. भिरांती विणें बोब मार. जुडाच्या नोगरान सांग ओ पळय तुजो देव. पळय सर्वेस्पर आपले पोतवेनी येता. आपल्या बळान सगळें
आपल्या हातान कोत्ता जंय ताचें इनाम ताचे बराबर येता, ताच्या जंय ताचें सगळी चिन्नी ताचे फुड्यान जातात। मेंढरा रातनो कसो तो आपल्या इंडाक चोरयता, आपल्या हातांनी मेंढरुल्यांक उखलता, तांकां आपल्या खांकेक मारून व्हरता आनी पोरां काडलेल्यांक विसवाच्या जाग्यार पावयता। देवाचें उतर हें जाबाब, हो पळय तुमचो देव बोळ दाखोवन तो येता। आनी एक फावट, हो पळय तुमचो देव बोळ दाखोवन तो येता। नवीन गीत रचून गायात, परमेश्वराक वाखाणात, शेकान शेकली तुमीचे देवाक सोदगीतां गायात। परमेश्वराच्या मानान गितां गायोनां गोडात, वयर काडात नांव देवाचें, परगोटात तारण ताचें। जाबाब, हो पळय तुमचो देव बोळ दाखोवन तो येता। ताचे मोहिमेची खबर राष्ट्रां मदें गाजोयात, सगळ्यांक पोरसांत कळयात ताची कौतीक विस्मितां। परमेश्वर कितलो व्हरतो, मान भोवमान ताका पावो, आनी खंयच्या देवाचें ताचे इतल्यान भें दवरचें। जाबाब, हो पळय तुमचो देव बोळ दाखोवन तो येता। सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय। सोम्याचो दीस लागीं पावला, पळय आमची सोडवण करूंक तो येता। सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय। सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं। माथे वापर म्हणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान। जेजून आपल्या शिसांगुडे तुमकां कितें दिसता? कोण एकल्या मनशा कडेन 100 शेळयो आसल्यो आनी तांतली एक सांडली जाल्यार न्हय दोंगराचेर सांडून इनांतल्या पेल्यान इंडांतली पेल्यान सोदल्या तिका सोदूंक वेचोना? आनी हांव तुमकां खरें सांगता, ती मेळ्ळी जाल्यार सांदूंक नासलेल्या न्यायणे शेळयां परस हिचे विशीं तो अदीक खुशाल जाता। तेच परी ह्या धाकटुल्या भितरलो एकलोय इबाडलोलो स्वर्गार आसल्या तुमच्या बापाक नाका। जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें। मोगाळ भाव भयणीनो, ह्या उतरांनी आयसायास देवाचो मोग स्पश्ट करता। आपल्या हातांनी मेंढरुल्यांक उखलता, तांकां आपले खांकेक मारून व्हरता आनी पोरां काडलेल्यांक विसवाच्या जाग्यार पावयता। खरेंच देव आमचो शिमेद नासलेलो मोग करता। आनी शुभ वर्तमानान आमी पळयता, आमी देवाक सोडून पातकान पडटा केन्ना, देवा सोडशिले पयस वेता केन्ना। देव आमकां सोदूंक येता म्हूण जेजू सांडलेले शेळयेचें उदाहरण दिवन आमकां कळयता। तर मोगाळ भाव भयणीनो, देवाच्या मोगा खातीर आमी देवाक आर्गां दीत रावुया। भेटयतावय आमची दानां, त्याच बराबर आमची चिंतना। मानता तसलीं कोर वरदानां, बद्दल सोम्या आमची मोनां। सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा, उदारपणान उंडो भेटयता। प्रितोमीन दिला मनशा वावरान केला, तो सातलो जिविताचो उंडो। सासनांक देवाक
सोई सोई सासना सासना देवाक सोई सोई. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणाक सोरो भेटयता नकवारींनीला मनशा वावरान केला तो सातोलो आत्मीक पिवोन सासना सासना देवाक सोई सोई सासना सासना देवाक सोई सोई. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपत बेदारा देवा बापाक मानतात असलें सांगून मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आपले पवित्र सोबेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेव. दयाळ बापा, खालत्या काळजांनी मागणी आनी देणी आमी तुका भेटयता आनी आमच्या पुण्याक कांयच फावो न्हय जाल्यारूय हे भेटोवणे वरवीं प्रसन्न जावन आमच्या सोडगोरसांनी काकुतीन तूं आमकां आदार दी. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पोर तुमचें सोबें आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सरपत बेदारा आनी सासनाच्या देवाक सकाळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो ओकायलो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो कितकोल मनशापण घेवन पयले फावटी आमचे मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विलें येवजोन पूर्ण केलें आनी सासणीक तारुणाचें दार आमकां उगडलें. हे वरवीं दीर धरून आतां आमी आशेतांव तें तुवें बसायलेलें नेणें तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सोदोल बारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरीक आयतांव. Povit, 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 dalbaranzo sorves por tu, sorgani संसार, borल्यात तुझ्या वैभवान, उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पोराचे नाबी येताका सोय उत्सर्गी तुका सोय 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 सोय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोय. तुझ्या पवित्र आत्म्यान धाडून येयलेली पवित्र कोड म्हूण आमी मागतांव. जावन ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोट आपलेच कुशेन कोश्ट मरोन सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेज घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रोगोट पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासा खोराक.
Bhagavatatso purgatoria, Jesu melo, Jesu জীবন সারা, Jesu novia toro. Bapa Jesuच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ईश्वरपणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेपतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तार लोली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या येवून बापा, ऑस्वर्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरो वासो धरून मेळ्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेळ्ळ्या समेस्तांक तुजे पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवाद मारये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवन जुसेतीच्या पोटी सांगाता, भाग्यवन दोंदता आनी सतकाली तुका मनावल्यान त्या सोंपल्या मोगता बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटोली. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोडपोत बेदार बापा सोड गोंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान आमच्या सोडबोंडाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्वीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताल्लीन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबोंडाराक जेजू क्रिस्ताच्या येण्यान आमी बोरवां शाणोत रेखता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय. कित्याक रास वडकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणान. सोमया जेजू क्रिस्ताक तुवें तुज्या धर्मदूतांक वळय तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावटाचेर दिसता आनी तुजे खुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणान. सोमयाची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं. सोमया जेजू क्रिस्ताक तुजे कूड आनी रगत आमी सेवूंक वेता. ती आमचे सोडटी आनी खास हाडिना जावं पूण तुजे काकुटीन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू, तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सोबें घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओत्म्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत
येवकार दिता. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोडशिलो पयसांक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेजू, ये तूं ये म्हज्या काळजान रावोंक ये. Nistado vondo, nistatamro soro, shevkao Jesu chikul, tache jiverogo, bavar tache dole. Tudi Jesu, tu kaporium bogum, amka sagoi Jesu. सरपुतवे दरा आनीक उत्कार देवा तूं समोक सगळे रचनेक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणे तूं दयेनाय. ही पिडा पसरल्या ती थांबून आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्ता. हे पिडेन दासलेलीं बरी जावं आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्ता. हे पिडेन दासलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात. आमकां ओत्मीक कोटाय फावो जावंक आमी मागता. हे प्रार्थना आमी कोत्ता क्रिस्तांच्या सोम्या वरवीं. प्रार्थना. प्रितीच्या बापा, आमच्या आत्मीक पोसणाक तुवें दिलाय त्या जेवणान आमी दादोशी जाल्या. जेजूच्या कुडी रोगताच्या ह्या गुठान वांटो घेवन संवसारी वस्तूंचें जाणवायेन मोल करूंक आनी सर्गीच्या देण्यांक लोबडूंक आमकां शिकय. ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. सर्पोद्वेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालून वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. जेजूक आमचे मोदें दवरून एकामेकाक प्रितीनात दिवन चलया आमी परतून घरा. ताच्या मोगाक मनशांक जिखूंक जेजूक आमचे मोदें दवरून एकामेकाक प्रितीनात दिवन चलया आमी परतून घरा. ताच्या मोगाक मनशांक जिखूंक. मोगाळ भाव भयणीनो, देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचे भरपूर वेसां वतो. आमेन.